नमस्कार, पळया प्रुडंट खबरो। 15 मार्चा उपरांत चालू दवरिल्ली मीन येरादारी सुप्रीम कोर्टाच्या आदेशात बसना। हायकोर्टान सरकाराचो आदेश केलो रद्द। लिजा भायल्या मिनाचेर निर्णय घेवंक सरकाराक 4 सप्तकांचो प्राझ। गिरीशान घेतलो प्रदेशाध्यक्षपदाचो ताबो। काँग्रेसची लोकसभेच्या 2 सीटांची तयारी सुरू। दुसरे वटेन बूथ कार्यकर्त्यांक चार्ज करूंक बीजेपीचो अध्यक्ष अमित शाह 13 मायाक गोंयांत। जीएसटी रिटर्न्स 3 बदला 1 करून जातले सोपे सुटसुटीत। 6 महिन्या भितर चालीक। काउन्सिलाच्या बसकेत निर्णय। साखरेचेर सेस डिजिटायझेशन धुकल्ले फुडे। गोयच्यो सगळ्यो पंचायती पालिकांनी 30 मे पयलीं तांच्या वाठारांतली डेब्री क्लियर करची। डेब्री तपासूंक भोंवतले फ्लायिंग स्क्वॉड, सरकारान सांगला हायकोर्टाक। प्रॉपर्टीच्या वादांतल्यान फोंड्या एकल्याचेर खुनी हल्लो। मूळ कोल्हापूरच्या नितीन म्हाळशे घरलेचेर कोल्हापूरच्यान गँगान केलो हल्लो। पळून वतना 5 जाणांक पुलिसांनी उखल्ले। आणि स्पोर्टिंग क्लब दी गोवान उखल्ले गोवा पुलीस कप फायनली चर्चिल ब्रदर्साचेर 3-1 जैत। पंधरा मार्च उपरांत गोंयांत चालू आशिल्ली मीन येरादारी कायदो आनी सुप्रीम कोर्टाच्या आदेशात बसना म्हूण हायकोर्टान स्पश्ट केलां। गोवा फाउंडेशनाच्या याचिकेचेर शुक्रारा निकाल दितना हायकोर्टान सरकाराचो मीन येरादारी करूंक दिवपी आदेश रद्द केलो। लीज आनी लिजा भायल्या सुवातींनी स्टेक केल्ल्या मिनाचेर 4 सप्तकां भितर निर्णय घेवचो म्हूण हायकोर्टान सरकाराक सांगलां। 7 फेब्रुवारीक सुप्रीम कोर्टाचो आदेश येतनाच गोयची मायनिंग ऑपरेशन्स बंद जाली। 21 मार्चाक मुख्य सचिवान खण खात्याबरोबर बसका घेतली आनी 15 मार्च मेरेन रॉयल्टी फारीक केल्ल्या मिनाची येरादारी करूंक आनी ते विकूंक मान्यताय दिल्ली। पूण आता कोर्टान मुख्य सचिवाचो हा आदेश रद्द केला। The Goa Foundation had challenged the decision of a special committee that was set up, headed by the Chief Secretary. That committee had taken a decision on 21st of March to allow transportation of ore, despite the fact that the Supreme Court had given only till 15th of March for the ore to be all mining operations to cease. Now, today the High Court has set aside that order of the government allowing transportation of ore beyond 15th of March. हायकोर्टाचो सरकाराक आदेश। मीन संसाधनाचो मालकी हक्क आनी ताबो घेवपाचो स्वताचो अधिकार मतीन धरून सरकारान निर्णय घेवचो। मिनाचो ताबो ते विकप आनी ताचो विलो लावपा विशीं आपले अधिकार मतीन धरून सरकारान निर्णय घेवचो। 15 मार्चा उपरांत उखलूंक नाशिल्ले मीन राज्य सरकाराचे। सरकार ते विकून ती येणावळ मायनिंग सेफ्टी आनी मायनिंगांतल्या लोकां खातीर वापरूंक शकता। We have raised an issue in the petition that this ore after 15th of March belongs to the government of Goa. It doesn't belong to any mining company. If it belonged to them, they were duty bound to take it out before and do whatever they want, but they could not do it after 15th of March. But that also the court has said that the state government within 4 weeks will look at this issue of the ownership and take a decision on this. Because once they take a decision, then further actions can, if they take a decision that it is their ore, then they can also begin the process of transportation of the ore, e-auction of the ore, because it belongs to the government, it doesn't belong to the 88 leaseholders. गोंय सरकाराची मिना विशीं आंकडेवारी कितली सारकी आसा ती तपासून 6 महिन्या भितर जाहीर करची म्हूण हायकोर्टान इंडियन ब्युरो ऑफ मायन्साच्या कंट्रोलर जनरलाक आदेश दिला। That the IBM figures of production were sometimes half the figures of production submitted by the Directorate of Mines and Geology. That is not possible because of the disparity in the production figures between IBM and state government. IBM will carry out an inquiry about how this disparity is and what are the correct figures. खण उद्योगातल्या जाळवणदारांची बसका घेऊन मायन सेफ्टीचेर 15 दिसां भितर मुख्य सचिवान निर्णय घेवचो म्हूण हायकोर्टान निर्देश दिल्यात। All the mines are in unsafe condition. So what is being done about that? And we said that please set up a committee of DG, Director General of Mine Safety, DGMS,
Indian Bureau of Mines and Department of Mines and give them the responsibility, because if there is an accident, somebody has to take responsibility. Mine owners are not willing to take responsibility. Goa government must take. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार. गिरीश चोडणकरान काँग्रेसीच्या अध्यक्षपदाचो शुक्रारा अधिकृत ताबो घेतलो. सुवाळ्याक जमिल्ल्या जाणट्या काँग्रेसवाल्यांनी 2019च्या लोकसभेचे वेंचणुकीचो उलो मारलो. 2 बरे उमेदवार सोदून 2 सीट काडपाची गिरीशाचेर जबाबदारी. AICCचो सचिव अमित देशमुख आनी मिलिंद देवराय आशिल्ले. बीजेपी म्हणटा पणजे 5000 मतां पडली म्हूण खंय गिरीश मुख्यमंत्रीच जाल्ले भशेन वागता. माझो फोकस हो काँग्रेस पार्टीचेर जावपाक जाय आनी ह्या हेतून सगळे कटआउट्स माझे फोटो घालपाचे केले. तांकां सांगले सगळ्यांक हांवें, तुम्ही ऐका, माझो फोटो आयच्यान खंयच आसपाना. माझो फोटो म्हणल्यार हात, कारण आमी हाताचो प्रचार करपाक जाय. माझो चेहरो कांयच फायद जावपाना. सो आमी प्रचार करूया. आमचो सगळ्यांचो जो ऑर्गनायझेशनल फोकस आसा तो आमी हातीचेर व्हरया आनी एक नवी सुरवात करूया की वेगवेगळे राजकारण आमी करूया. पयलीं पार्टी एक ठरयताले आनी मागीर लोक त्याच्या फाटल्यान येताले. आयज लोक एजेंडा ठरयतात. म्हाका दिसता पक्षान आमचो रिअलायनमेंट सद्दां करपाक पडल्यार करपाक जाय. लोकांक कितें जाय तें आमी पळोवया. लोकांचे इश्यू जो सेट करता तेन्ना आमी रिलायन करूया. आमचे सुद्दां मदीं सगळे चेंज करपाक पडले, पूण लोकांक कितें जाय तें आयकुया आनी लोकांक कितें जाय तें करूया आनी लोकांची लायन आमी करूया. जाल्यारूच म्हाका दिसता आमी मुखार लोकांक जिखपाक शकतले. आमी लोकांक जिखपाचें राजकारण करूया. जेन्ना आमी लोकांक जिखतले तेन्ना सहज आमी निवडणुको जिखतल्यो, कारण निवडणूक जिखपाक खूब सहज, लोकांक जिखपाक खूब कठीण. आमी लोकांक जिखपाचें राजकारण करूया, लोकांच्या मुद्द्यांचेर राजकारण करूया. जेन्ना लिडर पक्षान जॉइन जाता ते कितें तरी मागपाक येता, एक तर तिकेटी खातीर येता जाल्यार तो पावरा खातीर येता. आमचो फोकस हो कार्यकर्त्यांक लागीं हाडपाक करूया. कोण लिडर जाता तांकां जॉइन जावनी, पण कार्यकर्तो हो पक्षांक दिवपाक येता, कांयच मागपाक येना. आमी त्या हेचेर फोकस करूया. म्हाका दिसता आमची प्रचंड एनर्जी वाडटली. पक्ष आमी जेन्ना संघटीत करतले, पक्ष आमी असो तरेन घट करतले. आमकां जी इलेक्शना कडेन तिकेट मागपाक जी गर्दी जाता पक्ष आमदारकीची, म्हाका दिसता पक्ष आमी असो मजबूत करपाक जाय की आमदारकेचे तिकेटी परस पक्षाचे पद मागपाची गर्दी चड लावपाक जाय. तेन्ना आमची पक्ष हो संघटीत जातलो, तेन्ना आमचो पक्षाक वेगळे तरेची हे येतली. Whatever the licenses between 2014 and 15 given by Manohar Parrikar and the Parsekar government was totally illegal. Now what answer Narendra Modi has got to the people of Goa? The people of Goa are expecting that. The people of Goa should ask Amit Shah is planning to come to Goa on 13th of May. त्यावेळेस चर्चा ही होती की काँग्रेसच्या 40-45 जागा तरी येतील का, परंतु राहुल गांधींनी त्याच्यामध्ये पूर्णपणे इंटरेस्ट घेतला आणि अहमद पटेल साहेब तो जिंकलेच, परंतु गुजरातमध्ये एक चांगला परफॉर्मन्स आपण करू शकलो. मला माहित नाही, आपल्या सगळ्यांना माहित आहे का, त्या गुजरातच्या निवडणुकीचं तिकीट वाटपाची जबाबदारी ज्या 2 जणांना राहुल गांधीजींनी दिली होती त्यातलं एक नाव तुमच्या गोव्याचं आहे आणि ते नाव म्हणजे गिरीश चोडणकर. बीजेपी म्हणटा गिरीशाक पणजे 5000 मतां पडली म्हूण खंय तो मुख्यमंत्रीच जाल्ले भशेन वागता. जे कार्यभार हातीन घेवचे पयलीं जी प्रेस कॉन्फरन्स केल्या काल, की तेणें म्हटलां गोंयचे सरकारा ते राज्यपालाक म्हटलां की ते बरखास्त करचे म्हणून. हांव बाब शिरीष चोडणकराक एकूच विचारपाक सोदतां, खंयच्या कायद्या सकयल तूं भारतीय जनता पक्षाचें सरकार आनी जे आमचे युतीचे सरकार आहा ते बरखास्त करपाक पळयता. ताका दिसलें की पणजे 5000 मतां घेतली म्हणजे आपूण गोंयचो मुख्यमंत्री जालो काय कितें. अशाची तेणें 2 दीस दिल्ले आसा आमच्या सरकाराच्या मंत्र्यांक. तेज्या जो कितें ते कडेन पुरावे आसात किंवा रिकॉर्ड्स आसात तेजी आमी वाट पळयतात. मागीर 7-2 दीस सोंपतात, फाल्यां पर्यंत तो प्रेसाक दितलो अशी आमकां आशा आसा. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश गाडी आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट सुभाष खुटवळकार. 13 मायाक बीजेपीचो राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह बांबोळे श्यामाप्रसाद स्टेडियमार गोंयच्या बूथ कार्यकर्त्यांचे संमेलन घेता. कर्नाटकाच्या वेंचणुकीची धामधूम आटपून रोखडोच दुसऱ्या दिसा अमित शाह गोंयांत आनी उपरांत 14 तारखेर दिल्ली राष्ट्रीय अधिवेशनात. गोंयचे बूथ कार्यकर्त्यांच्या संमेलनाक 12,000 कार्यकर्ते हाडपाचे बीजेपीचे टार्गेट. आमचे राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री अमित भाई शाह हे 13 मेक गोंयांत येतात.
त्या निमित्त गोंय प्रदेश भारतीय जनता पक्षान गोंयच्या सगळे प्रमुख कार्यकर्ते जे गोंया भितर 1642 बूथ आसा ते कार्यकर्त्याचे बूथ संमेलन आमी दवरलेले आसा श्यामाप्रसाद मुखर्जी हॉल आणि ते साधारण 12,000 कार्यकर्ते गोंयभरांतल्यान त्या संमेलनाक उपस्थित लायले. कर्नाटकाक व्यस्त आसतना सुद्दां खास गोंया खातीर आमकां टायम दितात आनी 13 तारखेसून मागीर 14 तारखेक परत आमची राष्ट्रीय कार्यकारिणी आसा दिल्ली. इतले गडबडीन सुद्दां तेंच्यांनी गोंयाक राज्य निवडलेलें आसा बूथ संमेलन करपा खातीर. तेका खातीर आमी धन्यवाद दिता तेंकाय बी. घेऊया एक कमर्शियल ब्रेक.